हे पोरसकाडे फायरिंग केसीन गनमॅन म्हणते पुलिसूच आशिल्ले. ह्या आतां पुलिसूच सांगतात आनी पुलिसान तांकां भितर उडयल्या. हें आयकून गोंयांत लोकांक दिसता की गोंयांत म्हणटा तो सरकार म्हणटा ती वस्त आसा काय कितें. लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा कंप्लीट कॉलेप्स जाल्ले आहा. दिसा ढवळ्या चोरयो जातात, लोकांक धडायतात, मारतात, गोंयकारांक मारतात आनी गोंयकार आज भंयान जगतात. आनी पुलीसमॅन म्हणजे युनिफॉर्म घालून आसूंक जाय हे आज गुंड जाल्ले आहात. ही आज गोंयांत परिस्थिती आहा. एक गोंयचो मंत्री सांगता की IPS ऑफिसर गोंयांत इव्हेंट परमिशनां दिता म्हणून. गोंय नासतनाच IPS ऑफिसरांचें राज्य चालू आहा म्हणून. सो फ्रॉम द टॉप टू द बॉटम देर इज अ रॉट and there is a collapse of law and order in Goa. So Goa at least deserves something called a government, and Goa deserves better.